जे शॅक्स एका टायमाचेर गोंयची शान आशिल्ली, गोंयांत गोंयचें नांव ते वयर काडटाले, गोंयची एक एम्बेसेडर म्हणून ताचें नांव आमी घेताले. ते शॅक्स आयज गोंयच्या अधपतना खातीर जबाबदार जावपाक लागल्या. गोंयचो डिक्लायन, ट्युरिजमाचो डिक्लायन जावपा खातीर ते रिस्पॉन्सिबल जावपाक लागल्या. ही एक अत्यंत दुर्दैवाची गोश्ट आसा. जे ऑथॉरिटीज आसात, जे होम डिपार्टमेंट, पुलीस डिपार्टमेंट, ट्युरिजम डिपार्टमेंट आनी पब्लीक रिप्रेझेंटेटिव्ह तांची रिस्पॉन्सिबिलिटी कांयच ना. तांचो रोल कितें आसा हातूंत भितर? वॉट अबावट MLAs, वॉट अबावट सरपंचास, पंचास, लोकल रिप्रेझेंटेटिव्ह ते कितें करतात? ते कित्या खातीर वगीर रावल्या? ते इलिगलिटीज कित्याक बंद करना? काय सगळे हातूंत सामील आसा? नमस्कार. गोंयचो ट्युरिजम सेक्टर दिसान दीस बदनाम जायत आसा. वेगवेगळे तरेच्यो कॉन्ट्रवर्सीज जायत आसा. थांबपाचें नांवूच घेना. आनी लेटस्ट कॉन्ट्रवर्सी म्हणटा ती शॅकांची. गोंयचे शॅक एका टायमार इतले फामाद जगभर, आनी गोंय जर ट्युरिस्ट हब जावपाक, इंटरनॅशनल ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन जावपाक, ताका एक मेन कंट्रिब्युटर फॅक्टर तो म्हणजे शॅक्स. कारण सुरवातेक हे शॅक जे बिचांनी आशिल्ले ते लोकल लोक चलयताले, आनी लोकल लोकांनी आपली गोंयची हॉस्पिटॅलिटी थंय दाखयली. लोकांक तांच्यांनी इतली लव आनी अफेक्शन दिलें, सेफ्टी आनी इवन ऑथेंटीक फूड, ह्यो सगळ्यो गोश्टी ह्या शेकांनी मेळटाल्यो. आनी ताजे खातीर हे शेकांनी खरें म्हणजे गोंयचें नांव, दे वर द एम्बेसेडर्स ऑफ गोवन ट्युरिजम इंडस्ट्री. आनी अख्खी जगाक फामाद केलें. लोक खास करून फॉरेन ट्युरिस्ट ह्या शेकांनी येताले आनी तांकां सेफ दिसतालीं ह्या शेकांनी. आनी तांकां आपली कशी दिसताली हे शॅक्स. आनी जे खास करून जे ओनर आशिल्ले ते लोकल आसताले, लागींचे लोक आसताले. आनी ताजे खातीर ह्या शेकांनी गोंयची ट्युरिजम इंडस्ट्रीक खरें म्हणजे खरें फावंडेशन घातलें. दे वर द एम्बेसेडर्स ऑफ गोवन ट्युरिजम इंडस्ट्री. आनी अशे शेकांनी आयज ट्युरिजम वाडलें आनी कितलेशेच बदल घडले इतले वर्सां. आनी आतां दुर्दैव म्हणटा तें हे शॅक्स गोंयच्या ट्युरिजम सेक्टराचो एक डेंजर जावपाक लागला. अशी परिस्थिती तयार जाल्ली आसा. सो ही परिस्थिती कित्याक जाली? जे गोंयचे शॅक्स आसा ते एक इल्लिगल एक्टिविटीजचो हब जाला अशे तरेचो लोक आतां आरोप करपाक लागल्या. सगळेच न्ही, पूण कितलेशेच शॅक्स आसात ते थंय सगळ्यो तरेच्यो इल्लिगल एक्टिविटीज चलता अशें सद्याक वातावरण तयार जाल्लें आसा. थंय ड्रग्स मेळटा, थंय प्रॉस्टिट्युशन जाता, थंय लोकांक फटोवपाचे धंदे चलता आनी सगळे तरेच्यो इल्लिगल एक्टिविटीज ह्या शॅक्सांनी जाता अशें इवन शॅकवाल्यांचे जे एसोसिएशन आहा तेच म्हणपाक लागल्या. सो ही मोठी गंभीर गोश्ट आसा. आनी गोंय जर आमी साल्वार करतले, गोंयचें ट्युरिजम जर आमी सेव करतले जाल्यार जाता तितले बेगीन ही गोश्ट जाग्यार घालपाची गरज आसा. कारण लेटेस्ट जो इन्सिडंट जालो तो हरमला एका गोंयकाराक ह्या शॅकवाल्यांनी आनी शॅकाच्या स्टाफांनी येवन ज्या पद्दतीन मारलो, मरसर मारलो आनी ताचो मर्डर केलो. सो ही एक धोक्याची घंटा आसा. हाजे फुडें आनी कशी कितलेशेच इन्सिडंट जावपाक शकता. हाजे पयलीं एक कळंगुटे असोच तरेचो इन्सिडंट जाल्लो, तातूंत भितर एक मनशाक तो जीव गेल्लो ह्या मारामारी भितर. सो हे शॅक्स जो पळय शॅकांनी जे इल्लिगल गोश्टी घडटा, हे वायलन्स जाता, हे सगळी हे जाता तितले बेगीन जाग्यार घालचेच पडटलें. आनी हाका कोण जबाबदार आसा? जर एक म्हणजे हो इन्सिडंट जो जालो हरमला, तातूंतल्यान एक मोठो घोस्फोट जालो. एक तरेचे एक्सपोजे जालें की खरेंच ट्युरिजमाच्या शॅकांचें कितें चलता तें आतां कळपाक लागलां. कारण अशें कळ्ळें की हे जे शॅक्स आसा तातूंतले चडशे शॅक्स आसा ती सबलेट केल्ले आसा. खरें म्हणजे शॅक हे ट्रेडिशनल गोवन बिजनेस, जशे बाकीचे गोवन बिजनेस काडून आमी भायल्यांक दिता तशें आतां शॅकूय बीन काडून भायल्यांक दिवपाक लागले. पूण खरें म्हणजे हांगा हे शॅक्स आसा ते तांचे ओन न्ही. हे शॅक्स ट्युरिजम डिपार्टमेंट तांकां अलॉट करता आनी तांकां परमिशन मेळटा. आनी तांकां मेन जे कंडिशन आसा तें कंडिशन म्हणजे सबलेटींग करपाक मेळना. देर इज कंप्लीट बॅन ऑन सबलेटींग. कोणाकूच भायल्यान तो शॅक दिवपाक मेळना. तो त्याच मनशान चलोवपाक जाय. पूण तरी आसतना हे सगळे नियम धाब्याचेर मारून हे सगळ्यो इल्लिगल गोश्टी चलता आनी हांच्यानूच इल्लिगल गोश्टी सुरवात जाता. आनी मागीर हे लोक खूब पयशे दिवन हे शॅक्स दुसऱ्या कडच्यान घेता आनी ते पयशे रिकवर करपा खातीर सगळ्यो तरेच्यो इल्लिगल गोश्टी थंय करता. दुसरी गोश्ट म्हणजे हे चडशे शॅक चलोवपी आसता ते गोंयकार नासता, ते भायले आसता. आनी ताजे खातीर तांकां ह्या गोंयचे बद्दल, गोंयच्या कल्चरा बद्दल, गोंयच्या ट्युरिजमा बद्दल कसलीच आपुलकी नासता आनी कसलेंच सोयर सुतक नासता. आनी म्हणून ते कितेंय करपाक तयार आसता. तेंचे गोंयचें नांव बदनाम जालें म्हण तांकां फरक पडना.
आनी म्हणूनय सगळ्यो वेगवेगळ्यो तरेच्यो एक्टिविटीज सद्या गोंयांत चलपाक लागल्या. ते ह्याच कारणा खातीर चलपाक लागल्या. शेक ओनर्स एसोसिएशनाचो प्रेसिडेंट सांगता की ऑफिशियली सांगता की मोर दॅन 35% गोंयचे शॅक्स म्हणजे टोटल अरावंड 350 शॅक्स गोवा टुरिझम डिपार्टमेंट एवरी इयर दिता वेगवेगळ्या बिचांचेर. खास करून नॉर्थ गोवा, कलंगूट, कांदोळीच्या बागा ह्या बेल्टा भितर खूब शॅक्स आसा. हे 350 भितर मोर दॅन 35% शॅक्स ते सबलेट केल्ले आसा अशें तो ऑफिशियली म्हणटा. पूण अनऑफिशियली अशे लोक सांगता की ऑलमोस्ट 60-70% शॅक्स सबलेट केल्ले आसा. सो ही एक मोठी सिरियस गोश्ट आसा. कारण हातूंतल्यान गोंयचें कल्चर आमी कितें प्रमोट करतले. कारण खरें म्हणजे जे एज पर द टर्म्स एंड कंडिशन्स ऑफ द शॅक पॉलिसी ते त्या शॅकांनी गोंयचें जेवण आसपाक जाय, गोंयचें कल्चर प्रमोट करपाक जाय, गोंयचें म्युजीक आसपाक जाय, ह्यो सगळ्यो गोश्टी खऱ्यो म्हणजे आसपाक जाय. पूण जे कोण भायल्यान येवन ती चलता प्रॉफिटा खातीर तांकां ह्यो गोश्टी कांय पडून गेल्यो नासता. सो अशे तरेची परिस्थिती सद्या गोंयांत आसा की इतले मोठ्या प्रमाणाचेर जर इलिगलिटीज घडटा आनी ह्यो कश्यो घडटा, कोणाच्या आशिर्वादान ह्यो कश्यो घडटा. कारण आमी आनी एक इन्सिडंट पळयलो जो मांद्र्यां घडलो. तातूंत भितर दोग जाण पॅराग्लायडींग करतना दोग जाण मेले. एक ट्युरिस्ट मेलो, ताचे बरोबर तो गायड आशिल्लो तो वयल्यान पडून मेले. आनी ताचे नंतर कळ्ळें की त्या पॅराग्लायडिंगाक कसलेंच परमिशन नाशिल्लें, लायसन्स नाशिल्लें आनी इल्लिगली ते ऑपरेट करताले. आतां अशे कितलेशेच धंदे आसा सद्या ट्युरिझम सॅक्टरा भितर जे इल्लिगली ऑपरेट करता, इन्क्लुडींग दी शॅक्स आनी पॅराग्लायडींग, वॉटर स्पोर्ट्स सगळ्यो तरेच्यो इल्लिगल एक्टिविटीज सामको थंय सामको ऊत आयला. पूण ताजेर कोण एक्शन घेना. जे आमकां ऑथॉरिटीज आसा, वेगवेगळ्यो ऑथॉरिटीज आसा ट्युरिझम सॅक्टरान आतां नी जग रिएक्शन म्हणटा तशें तांणी इमिजिएटली तो शॅकाची आमी लायसन्स कॅन्सल करता, ताका डेमोलिश करपा खातीर ऑर्डर काडटा, ताका 25 लाख फायन घालता. ह्यो सगळ्यो गोश्टी तांच्यांनी ऑर्डर ताजे नंतर केल्यो. पूण ह्यो इल्लिगलिटीज स्टॉप करपा खातीर आतां हो एक शॅक जालो. आतां जर म्हणटा 50-60% जर शॅक्स जर सबलेट केल्ले आसा, हांचेर एक्शन कोणी घेतलो आनी केन्ना घेतले? जेन्ना आनी एक मर्डर जातलो तेन्ना घेतले. सो इट्स अ व्हेरी व्हेरी सिरियस सिच्युएशन. हे ज्यो गोश्टी आनी एक इम्पॉर्टंट गोश्ट शेका बाबतींत आसा ती म्हणजे टायमींग. टायमिंगा बद्दल खूब कन्फ्युजन आसा. कोण म्हणटा आतां तांच्या पुलिसांनी सांगलां तांकां 11 शॅक बंद करा. मागीर इंट्रस्टिंगली एक्सायज लायसन्स आसा ती तांकां 1 पर्यंत दिल्लें आसा. सो 2 डिपार्टमेंटां भितरच तांचें कॉर्डिनेशन ना. तांकांच खबर ना बाबा शॅक केन्ना बंद करपा जाय आनी 2 डिपार्टमेंटांनी एकठांय जावन पयलीं डिसायड करपाक जाय बाबा 11 बंद करपाचें काय 1 बंद करपाचें. आनी हे जे कोण सबलेट केल्ले आसा, जे इल्लिगली जे शॅक चलयता ते खंय इवन 2 सकाळचे 3 आनी 4 पर्यंत शॅक चलयता. सो हाका जो पर्यंत इम्प्लिमेंटेशन जायना, स्ट्रिक्ट इम्प्लिमेंटेशन जायना आनी इलिगलिटीज बंद जायना तो पर्यंत हाका कांय अर्थ ना. हे जे कोण रुल्स आसा ते फक्त कायदेशीर जे कोण फॉलो करता आनी जे गोंयकार आसा जे बरे मार्गान आपलो बिझनेस चलयता तांकांच हे रुल्स लागू जाता. बाकीच्यांक रूल्स लागू जायना. ते केन्ना मोठे म्युजीक लावपाक शकता आनी सगळे तरेच्यो इल्लिगलिटीज करपाक शकता. सो हाका मेन जबाबदार आसा तो सरकार, वर्क स्टॉप्स एट द गव्हर्मेंट एंड स्पेशली पुलीस डिपार्टमेंट एंड टुरिझम डिपार्टमेंट हांच्यांनी एक्शन घेवची पडटली. कारण हें आतां फक्त हें चलपाना की बाबा कितें वायट घटना घडटा, दुर्घटना घडटा आनी ताचे नंतर तुमी एक्शन घेता आनी बाकीच्यो अदरवायज तुमी सगळे इल्लिगलिटीज चलोवपाक दिता. दीस इज एब्सोल्युटली अनएक्सेप्टेबल. हें जावपाक शकना. हाजेर खरें म्हणजे खर कारवाय जावपाक जाय. जे ऑफिसर आसा, जे जांचें काम आसा थंय इल्लिगलिटीज बंद करपाची, तांच्यांनी ह्यो इल्लिगलिटीज बंद जावपाक जाय आनी बंद करपाक जाय जाल्यारच गोंयचें ट्युरिझम क्लीन जातलें. आनी हे ज्यो घटना घडटा एक आतां हळू करून आमच्या मर्डर जावपाक लागले, हळू गोंयकारांच्या दारान पावले. हे गोंयकार जे थंय वता तांकांच मारपाक लागले. अशे तरेची परिस्थिती सद्याक आयज शॅकांनी चलता. जे शॅक्स एका टायमाचेर गोंयची शान आशिल्ली, गोंयचें नांव ते वयर काडटाले, गोंयची एक एम्बॅसेडर म्हण ताचें नांव आमी घेताले, ते शॅक्स आयज गोंयच्या अधपतना खातीर जबाबदार जावपाक लागल्या. गोंयचो डिक्लायन, ट्युरिझमाचो डिक्लायन जावपा खातीर ते रिस्पॉन्सिबल जावपाक लागल्या. ही एक अत्यंत दुर्दैवाची गोश्ट आसा. आनी ताचे खातीर जाता तितले बेगीन जे ऑथॉरिटीज आसात, जे होम डिपार्टमेंट, पुलीस डिपार्टमेंट, ट्युरिझम डिपार्टमेंट आनी पब्लीक रिप्रेझेंटेटिव्ह तांची रिस्पॉन्सिबिलिटी कांयच ना. तांचो रोल कितें आसा हातूंत भितर? वॉट अबावट MLAs, वॉट अबावट सरपंचास, पंचास, लोकल रिप्रेझेंटेटिव्ह ते कितें करतात?
ते कित्या खातीर वगीर वल्या ते इलिगलिटीज कित्याक बंद करना काय सगळे हातून सामील आसा ही एक मोठो प्रश्न आसा एक मोठे रॅकेट आसपाक शकता कारण इट्स अ मल्टी क्रोर रॅकेट आसा इतले हातून भितर म्हाका दिसता म्हयन्याक शेकड्यांनी करोडांची उलाढाल जाता आनी देवाण घेवाण जाता पयशांची आनी हाजे खातीर सगळे तेरी बी चूप मेरी बी चूप करून हे सगळें चलता गुपचूप सगळे गोश्टी इलिगलिटीज सगळ्या करपाक लागल्या आनी हाजे खातीर कोण तेंचेर एक्शन घेना आनी ताजे खातीर जाता जाता तितले बेगीन ह्यो एक्शन जावपाक जाय आनी जितली इलिगलिटीज आसा त्यो बंद करच्यो पडटल्यो नाजाल्यार आमी आमची भांगराची कोंबडी कातीर येवपी कोंबडी आमी कापून उडयता हें लक्षांत दवरा आनी मागीर फुडें ब्लेम करनाका कोणाक तरी इन्फ्लुएन्सराक की आमचे इन्फ्लुएन्सर्स आमचे खंयचें नांव पिड्यार करता इन्फ्लुएन्सर अशें करता आमचें नांव वेगवेगळे हें करता अशें म्हणून इन्फ्लुएन्स ताचेर घालता आनी तुमी कितें करता नॅचरली ह्यो ज्यो गोश्टी घडटा ह्यो सगळ्यांक खबर आसा नॅचरली रिपोर्ट जातल्यो सगळे कडेन ताजें स्प्रेड जातलें सो हें बंद करपा खातीर तुमी कितें करता जो पर्यंत तुमी इलिगलिटीज बंद करना तो पर्यंत तुमी कोणाक ब्लेम करून कांय अर्थ ना ट्युरिजम सेक्टर हळू करून डिक्लायन जातलो आनी जशी मायनिंगाची परिस्थिती जाल्या तशी ट्युरिजमाची परिस्थिती जावपाक जायना जाल्यार आयजूच आमी कितें तरी एक्शन घेवपाक जाय